we are coming out with electronic city on an area of over 6 lakh square meter. And at Chimbel it is an IT park over an area of about 3 lakh square meter. Both these areas have been by now in the possession of the government, in the possession of IT department. Those have been mutated also in the name of IT department. The necessary steps as regards the access roads, then necessary power supply, even the water supply have been taken care of. Besides, consultants have been put on both these sites. Consultants are working over those, and we expect to come out with master plan for both these, right, by May. Yes, sir, in a month's time. In a month's time. Respect to panchayats also with these master plans. खूब जाणांचे ना आतां कितें आसतलें, कितें आसतलें, आमकां कितें मेळटलें, मागीर कशें आसता आनी I Ts येतले काय आनी कितें येतलें, तांकां जुने अनुभव आसात. त्यामुळे जीप दुदान भाजल्या नंतर ताकय फुंकून पिवपाची गोंयकाराची संवय जाल्या आनी तांची चूक उमळीच म्हणना. त्यामुळे once these master plans are finalized, those will be kept open for public and particularly the two panchayats where our officials will also go, personally go to answer their queries. खंयचीच गजाल लोकांक दुबाव आसतना फुडें व्हरूंक जायना हें ह्या सरकारचें मत आसा. ह्या दृश्टीन आयचे जे हे दोनूय गोश्टी जाल्यो, म्हणजे एक एमओयू आमी STPI कडेन सायन केली, तातूंत सिंगल विंडो क्लियरन्सीस सॉफ्टवेअर एक्सपोर्टर्सांक दितात. ते आतां पर्यंत हांगासर ज्यो आसणाऱ्यो कंपनी ल्हान व्हडल्यो आसात तांकां तो बेनिफीट घेवपाक ते आयदर बेंगलोर वताले, मुंबय वताले किंवा पुणे वताले. आज आमी एमओयू सायन केल्या मुळे ती फेसिलिटी हांगा मेळटली. Goa IT investment policy 2015 तुमी सगळे विटनेस आसात ताका we had launch on 31 December, it was 15, निमण्या दिसा आमी लॉन्च केल्ली ती पॉलिसी 2015 2020 अशी आसा. ज्या पॉलिसीतसून पॉलिसी नंतर आमी जे पॉलिसीत इन्सेंटिव्ज दिल्ले, 4-5 प्रकारचे मेजर इन्सेंटिव्ज आमी भितर एश्योर केल्ले. एक पावराचेर रिइम्बर्समेंट, मागीर इंटरनेट ब्रॉडबँडाचेर रिइन्वेस्टमेंट सॉरी रिइम्बर्समेंट, व्हॅटाचेर, मागीर स्टॅम्प ड्युटीचेर आनी सॅलरीजांचेर. त्यो मागीर हे सगळें मागपा खातीर एक सिंगल विंडो सिस्टीम आसची आनी त्यामुळे हे आयचे जे रजिस्ट्रेशन फेसिलिटी जी सुरू केल्या, लॉन्च जाल्या, ताचो वापर ह्या गोश्टी खातीर जातलो. आसणाऱ्या कंपनीक जातलोच आनी ज्यो नवीन कंपनी येवंक सोदतात गोव्यान तांकांय जातलो. एकूण सगळो वेव्हार ट्रान्सपरंट आसचो, क्लियर आसचो आनी टायम कन्ज्युमींग नासचो, ह्या दृश्टीन आमी पावलां उडयतात.